इट्स फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी इट्स अ प्राऊड मुवमेंट आहे गोंयांक व्हडली खोशयेची खबर. सो कशें दिसता जेन्ना तुमकां ही व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या पळय तेन्ना? ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा पळय ती सेवेची, तें एक व्हडपण न्हय, ती एक पदवी न्हय. जे भाशेन जेजून सेवे चाकरेच्या मनान आपलें फुडारीपण फुडें व्हेलें, तेच भाशेन हेंय म्हणयारपण तसल्याच मनान तसल्याच काळजान फुडें व्हरपाचें. सो गोंया खातीर आतां गोंयच्या परजे खातीर कितें संदेश आसतलो तुमचो? हांव परजेचे सेवेक आसतलो जाता ते भाशेन. देवाच्या आदाराचेर पातून जो वावर वडील म्हाका दितात तो हांव जेजूच्या मना प्रमाणे फुडें व्हरतलों. आतां सिन्स बिशप म्हणून अपॉयंटेड जालेलो आसा, तुमची प्रायोरिटी कितें आसतली गोंयच्या खातीर? गोंयच्या खातीर पयले सुवातेर जे भाशेन जेजू सांडलेल्यांक सोदूंक गेलो, जीं पयस दवरलोलीं भायर आयलोलीं तांकां ताणें बरोबर घेतलीं, त्या मनान हांव वावरूंक सोदतां. आनी आमी परिशदूय वाट चलता. आनी परिशद म्हणजे आमी एकामेकाच्या सांगाता कोणाकूच भायर नासतना बरोबर चलप. असलेंच मन म्हजे भितर घेवन हांव फुडें वतलों.